नमस्कार एपिक फ्लेवर्साक स्वागत। आज आमी अष्टमी उंडो चण्याची उंडा कशी करची म्हणून पळय। हें ट्रेडिशनल मेथड म्हगेल अम्मान करचेसिलें। आमगेल्या चॅनलाक आनी सब्सक्राइब करनी म्हणून जाल्यार आतां करा ती। 1 कप तितले सान चणो ब्राउन कलराचे काणयेक तोपां घाला आनी सानाची उज्जारी समाची भाजी आती निवतरी काण ते मिक्सरान घालून पिट्टी करा ती। पिट्टी म्हळ्यार पीठ अशें जावका म्हणना चिके खर असो 2 टेबल स्पून तितले काळ तीळ घेवन एक दवल्यान घाला आनी साना उज्जारी समाची भाजी आती पटपट्यां उदक 2 टेबल स्पून तितले नेलकडलो हें ऑप्शनल जाय जाल्यार मात्र घालियेत। साना उज्जारी हांवें भाजून साल चिके काळी घेवन ते भाजून निवतरी साल काण घेवन दाडान नावें दाळिकोन दवरात। 1.5 कप तितले गोड दाडान दवरा। एक तोपान तूं पिट्टी केलेलो चणो नेलकडलो आनी काळ तीळ घालून घेवन सम मिक्स करा ती। 1.5 कप तितले लाये पिठो घेवन विंची आती तंतूर अशी बत्ता साल आसता क्लीन करून दवरा ती। अर्ध चमचे तितले येळू दाडान दवरा ती। एक कायलीन तूं गोड घालून घेवन ताका एक अर्द कपा तितलें उदक घाला आनी येळा पिट्टी घालून सोडा ती आनी साना उज्जारी खतखत काडा ती सम तांबडी जावन एक स्ट्रिंगाचे पांक येवन थंय खतखत काडटा राबा ती। मागीर ताका पिट्टी केलेलो चणो घालून लाये पिठो जाय जाल्यार तितले घालून बग्गी मिक्स करा आनी आताक समाज तूप सारोन घेवन उंड बंद सुरू करा ती आनी उंड बांदून त्या लाये पिठान तूं लोळयात। हें कृष्णाक नैवेद्याक असले उंड दवरचे। तुमी लाये पिठो लोळयन अशी उंड करियेत। अष्टमीची उंड रेडी जाला ट्राय करून पळयात। थँक्यू।